वेदी सोदी आवता तुझ्या काय सोदोस म्हाका दितोल्या देवाची विश्वास करून हांव येता देवाची विश्वास करून हांव येता तुजो उजवाड म्हजेका तूं विश्वासी म्हूण पळय तुज्या ओची दोंगराची दोळेन म्हाका वाटावय देवाची विसोनी हांव येता खुशालाय सोदोस म्हाका दितोल्या देवाची विश्वास करून हांव येता देवाचेर विश्वास करून हांव येता सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं एमिसाचें बलिदान भेटयलां सोंपून गेल्ल्या नेपोलियन आनी लोर्ड्स विएगस हांच्या आत्म्यांक तशेंच जुझे एस्तेवांव रेमेडियस फेर्नांडीस हाच्या आत्म्यांक तांकां सासणाचें जिवीत पुनर्जीवनपण आमी मागुया हाच्या दिसा आपल्याचो जल्माचे दीस संभ्रमता स्टीवन विएगस थॉमस कार्वालो आनी आमचो भाव पॅट्रीक फिग्रेडो आपल्याचो 21वा जल्माचो दीस संभ्रमता हे आमच्या भाव भयणां पासत आमी मागुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सौम्य आसूं तुमचे सगळे आसूं मगळ भाव भयणीनो आमी सगळीं जावन आसा देवाची पाटलावदारां ताची भक्ती आमी कोत्ता आनी ताची वाट आमी चलता आमी ताची पाटलावदारां कशीं जेत आसतना आमचो वावर आमी बरे भाशेन करूंक आमी देवाचें उतर परगोटूंक आनी दुसऱ्यांक पेकोणी दिवंक आमकां सगल्यांक आदार मागुया देवाच्या वावरांत आमी साबार भाशेनी मिसळ जावंक जातालें पूण ताचो वावर आमी करूंक ना म्हूण वळखून घेवन आमच्या पातकांचे देवा लागीं बोगसणें मागुया बोगसणें मागून म्हणुया हांव पातकी सोल पुरिदा देवा आनी तुमकां बाबा पणिलो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनांत चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून बळी चडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत बाय घेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा पणिलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं सोम्या काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर प्रार्थुया देवा आमच्या बापा पवित्र सुमतीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचे थारायले तुज्या आज्ञा पाळूंक सासणाच्या जिविताक पावूंक आमकां फावो कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवी जियेतानाच वट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन एजरासाच्या पुस्तका वेले वाचप सांजेच्या बलिदानाच्या वेळार हांव एजरास परत सोयनारार आयलो आनी पिंचलोली न्हेसोन आनी न्हेसपा आवरण घालून
दिंबेर पडलो. सर्वेस्पराक म्हज्या देवाक म्हजे हात उबारून हांवें म्हणलें, म्हज्या देवा हांव लोचतां आनी म्हजें तोंड तुका दाखोवंक म्हज्या देवा हांव गाबोरतां. कित्याक आमच्या तकल्या वयर पावसोर आमची कोटेपणान वाडल्यात आनी गुन्यांव सोरगार तेंको सोर चोडला. आमच्या पुर्वजाच्या काळार ते आतां पर्यान आमचो गुन्यांव बोड व्हड. आमच्या कोटेपणाक लागून आमकां आमच्या राजांक आनी आमच्या यादनिकांक दुसऱ्या देशाच्या राजाच्या हातांत घाली आनी आमकां तोरसादी गुलामपणांक लुटीक आनी लोचयेक पावयली. ही आमची गोट आज. पूण आतां उपचीत सर्वेस्परान आमच्या देवान आपल्या उपकारान आमचो एक उरलोलो जमो सांबाळून दवरलो आनी आपल्या पवित्र जाग्यार आमकां आसरो दिलो. हे भाशेन आमच्या देवान आमच्या दोळ्यांक उजवाड हाडलो आनी आमच्या गुलामपणांत आमकां नवी गोठाय दिली. आमी तर गुलामां, पूण देवान आमच्या गुलामपणांत आमचेर विसोर घालूंक ना. पेर्सियेच्या राजाच्या दोळ्या मुखार आपली काकलूत ताणें आमकां दाखयली आनी आमच्या देवाच्या मंदीर नव्यान बांदून आनी ताच्या गोरतान नव्यान बांदून हाडून ताणें आमकां रोजा मेळोशी केली आनी जुदेयांत आनी जेरुसाल्यांत आमकां सुरक्षीत आसरो दिलो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. आमचो जबाब. आमचो देव जियेता सासणाच्या सासणाक ताचें नांव वोद जावं. सगळीं म्हणुया. आमचो देव जियेता सासणाच्या सासणाक ताचें नांव वोद जावं. सर्वेस्पर एकदां कास लायता आनी एकदां बक्षिता. तो मनशाक कोड नरकांत घालता आनी तांचो सामको बोस जापांतली तांकां निवारता. कोणूच ताच्या हातांतलो वाटावना. जबाब. आमचो देव जियेता सासणाच्या सासणाक ताचें नांव वोद जावं. राष्ट्रा मदें ताणें तुमकां शिपडायली, पूण थंयसरूच ताणें तुमकां आपली वडवीक दाखयली. सगळ्या जिव्या मनशां मुखार ताचें नांव वयर काडात. तो आमचो दोनी, आमचो देव, तोच आमचो बापूय, तोच देव सासणाच्या सासणाक. जबाब. आमचो देव जियेता सासणाच्या सासणाक ताचें नांव वोद जावं. पळयात कितल्या बळेपणान तो तुमकां वागयता. व्हडल्या ताळ्यान ताचे उपकार आठोवयात. नीट करतल्या सर्वेस्पराचें नांव वयर काडात. काळजाच्या राजांची वाखाणी करात. जबाब. आमचो देव जियेता सासणाच्या सासणाक ताचें नांव वोद जावं. हांव जाल्यार म्हज्या परदेसांत ताची वाखाणी करून गायता. पातो केल्लोल्या राष्ट्रांक ताची पदवी आनी वर्तेपण परगट करता. जबाब. आमचो देव जियेता सासणाच्या सासणाक ताचें नांव वयर काडता. पातक्यानो ताचेशी परतून येयात. तुमची चाल ताचे मुखार प्रमाणीकपणाची जावं दी. घडी तो तुमकां आपलें बळेपण दाखयतलो आनी तुमची दया करतलो. जबाब. आमचो देव जियेता सासणाच्या सासणाक ताचें नांव वयर जावं. उद्गार. Alleluia.
देवाचे राज लागीं पावला. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. सर्वेस्पो तुमची सवय आसूं. तुमचे सगळे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमया. जेजून 12 जाणांक एकठांय आपोवन हाडले आनी सगल्या देंवचार काडूंक तशेंच पिडा रोग बरो करूंक तांकां तांक आनी पदवी दिली. देवाचें राज परगट करचे खातीर आनी वायटाकारांक बरें करचे खातीर ताणें तांकां अशें सांगून धाडलें. वाटेक दांडो, पोटली, गिरास, दुडू कांयच व्हरूं नाकात आनी दोंडी आंगली तुमचे कोड्या आसचे न्हय. खंयच्याय एका घरान भितर सरशात ते सुवाते वेले भायर सरोपर्यंत थंयच रावात. जोर कोणूय तुमकां घेना जायत ते नोगरांतले भायर सरतना तांकां एक शिडकावणी कशी तुमच्या पांयाची धूल पर्यंत झाडून उडयात. म्हणटोच ते भायर सरले आनी वेता थंय शुभ वर्तमान परगटीत आनी पिड्येवतांक बरी करीत गांवान गांव भोंवले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्यानो, आजच्या शुभ वर्तमानांतल्यान आमच्या नियाळाक आमी 2 वस्तू घेवया. पयली सुवातेर आमी पळयता की जेजू आपल्या 12 जाणांक एकठांय करता आनी तांकां धाडटा. आनी धाडटा आसतना तांकां म्हणटा वाटेक दांडो, पोटी, गिरास, दुडू, 2 आंगोली व्हरूं नाका म्हणटा. म्हणजे तांकां ट्रॅवल लायट कांयच घेनासतना तुमी वचात. आमी वेन वी ट्रॅवल लायट आमी कांयच घेनासतना चड वस्तू घेनासतना आमी वेता तेन्ना सुटसुडीत वचूंक जाता. जे जाग्यार आमी पावूंक सोदता त्या जाग्यार वेगळी वेगळी आमी पावता. ही वाट चलता आसतना आमचे लागीं चड वस्तू ना म्हणटच व्हडलो भार पडना. सवकासायेन बेगीन लायट आमी वचूंक जाता. कसल्योय तरी आडकोळ्यो आसल्यो जाल्यार त्यो पार करूंक जाता. आनी जेजू हेंच तांकां सांगता ट्रॅवल लायट आपल्याच्या सिसांक कांयच घेनासतना वसात. आनी घेवन गेल्ले जाल्यार घोडी वस्तू तांकां ज्या जाग्यार पावूंक जाय आसलोले, ज्या गांवांनी तांणी भोवूंक जाय आसलोलें त्या गांवांनी ते पावचे नासलोलें. आनी अदीक तांचें ध्यान मन ह्या वस्तूंचेर आसतलें आसलें ज्यो त्यो घेवन वेतात त्यो वस्तूंचेर. जे जेजू तांकां परगटूंक लायलां वो सांगूंक लायलां ताचेर घोडी तांचो विसर पडटलो आसलो. कित्याक तांचे लागीं असली वस्तू आसात ज्यो वस्तू मॅटेरियल थिंग्स त्यो तांकां ताचेर चड हुस्को आसतलो आसलो. देखून जेजू तांकां सांगता तुमी वेता तेन्ना देवाचें उतर परगटूंक वेता तेन्ना ट्रॅवल लायट म्हणजे कांयच घेनासतना वो दास्ती हुस्के काडिनासतना तांकां वचूंक तो मागता. आनी दुसरे सुवातेर जेजू आपल्याच्या सिसांक धाडटा आसतना 12 सिसांक धाडटा आसतना तो तांकां म्हणटा वचात देंवचार काडात, पिडा रोग बरो करात
Jesus is sending them to preach and heal. तांकां पिकोवणी दिवपाक, लोकांक पिकोवणी दिवपाक तो धाडटा. देखून म्हणटात सरशेवटी त्या गांवांनी भोंवले, शिव वर्तमान परगोटले आनी पिडये वतांक तांणी बोरी केली. मुगाच्यानो आमी जावन आसा जेजूची सगळीं पाटलावदारां. आमी ताची भक्ती कोत्ता, ताचो पाटलाव आमी कोत्ता. आनी हो जेजू आयज आमकां अशेंच करूंक मागता. आमी ह्या संवसारांत जियेता आसतना, आमचो हो संवसारी प्रवास करता आसतना आमचें सगल्यांचें ध्यान मन सर्गीचेर आसता. आमी स्वर्गार वचूंक सोदता. म्हणटूच आमी हें संवसारी जिवीत आमी जियेता आसतना वी हॅव टू ट्रॅवल लायट. आमी घडी जायत्यो धास्ती काडटा वस्तू एकठांय करपाच्यो, वो मॅटेरियल थिंग्स ह्या संवसारांत आमी एकठांय करपाच्यो. आनी हें ध्यान मन घडी आमी ताचेर घातलें जाल्यार ज्या जाग्यार आमी पावूंक जाय त्या जाग्यार पावचे ना. जो रस्तो आमी धरूंक जायो तो आमकां बारादीक जातलो. कित्याक ह्या वस्तूंनी आमी गूल जाल्लीं आसता. आमचें ध्यान मन ते वस्तूचेर पडटा. जे सर्गीचे वस्तूचेर आसूंक जाय आसलें ते वस्तूंचेर ध्यान मन आसना. म्हणटूच सिसा भाशेन जेजू आमकां हें संवसारी जिवीत जियेता आसतना आमी हें संवसारी जिवीत जियेता आसतना लायट आमी ह्या वस्तूंक लोबदोना जावंक, संवसारी वस्तूंक आमी लोबदोना जावंक, पूण आमचे दोळे आमचें ध्यान मन सर्गीचेर आसूंक आमकां उस्कायता. आनी दुसरे सुवातेर आमी जाणा ह्या संवसारान आमचे सरभोंवती कितलीं हॉस्पिटलांनी लोक घायल जाल्लो आसा, पिडीमूत आसा, कसल्यो कसल्यो वचोण्यो सापडलेल्यो आसात. आनी हांकां वचोन आमी पेकोवणी दिवंक, मिरेकल करूंक न्हय, मिरेकल देव करता, पूण आमी तांकां पेकोवणी दिवंक, घोडे आमच्या उतरांनी आमची सेवा दिवन, आमचे लागीं घोडटा ते भाशेन आदार करून तांकां पेकोवणी दिवंक, हिलींग मिनिस्ट्रींक आमी वांटो घेवंक आमकां जेजू उलो मारता. तर हेंच देणें आयज आमी आमच्या जिवितांत पाडून आमकां सगल्यांक देवाची कृपा आनी मोजत मागुया. मातयेचे भांगर करून बेडोनेच्या वेळार आमी हें गायन गावया. C24 पान 38, C24 पेज 38. Bangar Guru Chotai tu Ekasutra Madi tu Amchi Chiri Bangar Korbo Vidokya Doyar Baba Bokti Mona म्हज्या बाबणीदो म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदारा देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवन. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुजे पोरजेची देणी प्रसून जावन मानून घे. ती बदलून जेजूच्या कुडी रोगताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडोवन दितलोय म्हूण आमी बाबाट्टां सोत मानता. तर ह्या संस्काराचे भरपूर फळ आमकां मेळोशें कोर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सोर काळी सोदताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रितीन तुवें मनशाक रचलय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या समया वरवीं दोयीन ताका सोडयलोय ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्वींचो सगलो दोलबार तुजी तर महिमा वाकाणटात तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती उच्चारता पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्वर तूं स्वर्ग आनी संवसार भला तुज्या वैभवान सर्गी तुका सय सय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सय सर्गी तुका सय सय बाबा करस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोस मरून ससूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सेसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच बरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रोगताची कास नव्यान सासणी कोराचें रगत पातकांचें बोक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वावरतलें हें म्हज्या उगडासाक करात पयलो जबाब दिवन आमी बाबताचो घोट परगटुया सोम्या जेजू तुजें मरण आमी समरुमता तुजें पुनर्जिवंतपण आमी परगटता तुज्या येण्याक आमी अंतरेकता बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडूंची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडान रोगो शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विसालोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिपनारी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय पुनू जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोती मेल्ल्यान समेस्तांक तुजें पडचडीत मुखामळ पळोवंक फाव कर आमा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या ह्या तुज्या पुतां धुवांची तांच्या कुटुंबांची दया काकलूत कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाचे माये बागेवन झुजे तुज्या पुतीच्या सांगाती बागेवन दोन गोतां आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनाक आमेन देवाची पाटलावदारां कशी आमी जेत आसतना आमी संवसारी वस्तूंक लब्ध ना जावंक पूण आमचे दोळे सर्वींच्या वस्तूचेर आसूं आनी मनशां सवें भोंवता तेन्ना आमी तांकां पेकोणी दिवंक आदार मागून जेजून शिकयलेलें मागणें म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या चे नांव पवित्र जावं चे रायज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता
तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणी पडून दिवं नाका पूण वायटांनी आमकां निवार. देवा आमकां सगल्यांक वायटांनी पातकांनी ताळल्यांनी निवार. दया करून ह्या जिवितांत गोठाय सवस्काय भलायकी पेकोवणी आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बावाटान बोरवाच्यान अंतरेकता तर आमकां तुजे उद्धार काकृतीन सोर पातकांनी सटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. राजवर्दी पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या शासना. जेजून आमच्या सम्यान आपल्याचे सांग शांती दिली. हो जेजू आमकां सगल्यांक शांती तान म्हणटा तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमण दिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेदन राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ताची शांती तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सव्या आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. हो तो जो जेजू आमचो सुरमंडार जो आमकां सगल्यांक पिकोवणी फावो करता सगळ्या विस्वासान ह्या सोम्या घेता ती सुभागी. सोम्या तुमचे भितर येवचे म्हाका फावना पूण एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्म्या मोच्या गायन कर जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना आमी गायन गावया. डी 30 आनी 4 पान 60 आनी 5 डी 34 पेज 65. आत्म्या मोच्या गायन कर उल्हासाकाये उल्हासून मोजे भितर जियेता वचो देव मोजे भितर जियेता वचो देव जिवन जेजू Virunge
उबी रावया. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, तुझ्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बळ दिताय. आमचे अस्कोतायेक लागून परतून परतून आमी पडटा तेन्ना ह्याच बळान तूं आमकां दोयेन उबार आनी सांबाळ. असो ह्या पवित्र जेवणान आमकां मेळटा तो सोडणेचो फळ आमच्या जिणेचे चालीन आमी भोगिसो आनी दाखयसो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमी जाणा ते भाशेन आमी आमचे पात्रणाचे बाय घेवन मेघालाची परबेक तयार जाता. फाल्यां जावन आसा माडीचे आशिर्वाद 7 विसांक आनी ताचे उपरांत मीस जातली. सर्वेस्व तुमचे सव्य आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाचे गायन गावुया. T21 पान 213. T21 पेज 213. Zogat amchi adarindu Sogliank amka dorsavaru Besaugali dorgorabel Sokostatli sodatli var Besaugali dorgorabel Sokostatli var Perpesukur saivili आमी तुझी वस्तोद भुरगी गोठाय दिगे माये आमकां तुझ्या धीरान सांबाळ सदा पेपेसुकुसाय बिगडी आमी तुझी वस्तोद भुरगी गोठाय दिगे माये आमकां तुझ्या धीरान सांबाळ सदा